दोन मृतांच्या इतिहासावेले वाचप. इस्तेवाक पिडापीड दिवंक सुरू केल्ले तेन्ना जोणी मोणी शिंपडलो तो भावार्थी लोक फेनिसियेक, सिप्रुसाक आनी आंत्योकेक पर्यंत पावलो. पूण जुदेवा भायर आनी कोणाकूच ती देवाचें उतर पोरगोट्टी नासली. पूण तांतलीं थोडीं जाणां सिप्रुसाच्या आनी सिरेनाच्या गांवची ती आंत्योकेक गेलीं आनी थंय ग्रीक लोकांकूय सोम्या जेजूचें शुभ वर्तमान परगोटूंक तांणी सुरू केलें. सोम्यान तांकां आदार दिलो आनी जायतीं जाणां भावार्थ दवरून सोम्याशी परतोलीं. ही खबर जेरुसलेमाच्या पवित्र सोबेच्या कानार पडली आनी तांणी बारबासाक आंत्योकेक धाडलो. थंय पावतोच देवाचे देणे पळेवून तो खुशाल जालो आनी सोम्याक विस्वाशी रावंक ताणें तांकां उर्बा दिली. कित्याक तो एक बरो आनी पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान भरलोलो मनीस आसलो आनी सोम्याचो पाटलाव करतल्यांची संख्या जायती चडली. उपरांत बार्नाबास पावलूक सोदूंक तार्सुसाक गेलो आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत ताणें ताका आंत्योकेक हाडलो. एक आखें वरस थंयचे पवित्र सोबेंत ते जियेले आनी पुष्कळ लोकांक तांणी शिकवण दिली. आंत्योकेक सिसांक पयलेच फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. देवाचें उतर हें. देवाचें बोट उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जातलो. सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात. पवित्र पर्वतार जे शार बांदलां ते सर्वेस्पराच्या मोगाचें. जाकोबाच्या सगळ्या शारां मदें शारां नोगरां परस सियोनाचे दारवंटेची तो चड आपुरबाय करता. तुजे वडविके विशीं जाय तें ताणें सांगून दवरलां. देवाच्या शारा सबाब. समेस लोकांनो देवाक वाखाणात. म्हाका ओळखून बसतल्या मदें राहाब आनी बाबिलोन हांव लेखतलों. तशेंच फिलिस्त्या, थीर आनी इथियोपिया त्या शाराक जल्मल्यात म्हूण लोक ओळखतलो. पूण सियोनाक सगळीं माता म्हणटलीं, कित्याक आसात तितलीं शारां ताची बाळां. ताणेंच पोवर्त्या देवान सियोन सार थीर करून दवरलां. सबाब. सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात. पोरसांचे पोट्टेर सर्वेस्पर अशें बरयता. ओमकी ओमकी पोरसां ह्या शाराक जल्मलीं आनी ताचे राजकुंवर नाचून गावून थंय भितर सरतले म्हणून तुज्या गोपान सगल्यांक ठिकाण. सबाब. सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात. उद्गार. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हिवाळाच्या सोम्यार जेरुसलेमांत भेटवणीचे उत्सव चलतालो. जेजू देव मंदिरांत सोलोमाच्या तारांगणांत भोंवतालो. तेन्ना ताचे भोंवतणी
एकठांय जावन जिदेवानी ताका म्हणलें, केन्ना पर्यान तूं आमकां दुबावेंत दवरतलो? तूं क्रिस्त जाल्यार आमकां सारकें सांग. जेजून तांकां परतिपाल केलो, तुमकां हांवें सांगलां तरी तुमी भावां दवरिनात. म्हज्या बापाचे नांवी हांव करता तीं कामां म्हजे विशीं गवाय दितात, पूण तुमी भावां दवरिनात, कित्याक तुमी म्हज्या मेंढरांतलीं न्हय. म्हजीं मेंढरां तीं म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां, आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. आनी तांकां हांव सासणीक जिवीत दितां, आनी तीं सासणाक इबाड जावचीं नात. आनी तांकां म्हज्या हातांतलीं कोण जुंबून व्हरचो ना. म्हज्या बापान तीं म्हाका दिल्यांत. तो सगल्या व्हड व्हड, आनी म्हज्या बापाच्या हातांतलीं तांकां कोणाच्यानूच जुंबून व्हरूंक जायना. हांव आनी बाप एक. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मुखेल बोल. म्हजीं मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात. नियाळाक आदार. 1995 ह्या वर्साक वेस्टर्न रेल गाडी आपल्या वाटेर आसतना अवचीत ट्रेन इंजीन ड्रायव्हरान कोणाचो हात पळयलो. ताणें तो मुदींत घेवंक ना. दुसरे फावट ताणें हात पळयलो. ताणें इंजीन सोकास करून ट्रेन थांबयली. ड्रायव्हर भायर येवन पळयल्यार एक सोणें फुडल्या आरशाक चिटकून आसलें. इतलेंच न्हय, जेन्ना इंजीन ड्रायव्हर देंवलो तेन्ना ताणें पळयलें फुडल्यान रेल ट्रॅक कोसळून पडलोलें. ह्या सुण्यान 1000 लोकांचो जीव सारवार केलो, कित्याक हो ड्रायव्हर क्रिस्तांव आसलोलो आनी तो खंय दिसपट्टी गाडी चलयतना तेर्स करतालो आनी आपल्या पयण्यार भावाटान देवा लागीं सगल्यांक सुरक्षा मागतालो. मेंढरां केन्ना ताळो आयकतात जेन्ना तीं गवळ्यांक अदीक लागीं वळखतात. तेच भाशेन आमी क्रिस्तांव देव आमचो ताळो आयकता जेन्ना आमी मागण्यांतल्यान ताका चिटकून रावन आमी खोल ताच्या भावाट्यान वाडटा. तेन्ना देव आमचे मागणें आयकून घेता, कित्याक आमी ताचे मोगाची ताचो ताळो आयकतात. जो कोण देवाचो ताळो आयकनात तीं ग्रेस मनीस आनी लाजारास हाचे भाशेन आपल्याकूच एफेर्नांत घालूंक फुडें सरतात. तांकां दिसता बरें दुर्निवंत जिवीत जाल्यार आपूण भाग्यवंत म्हूण देवाचो ताळो आपल्या पातकी आनी कोश्टी जिवितांत पासून आयकतल्यांक देव केन्नाच सांडिना, पूण राखता आनी सांबाळटा. आयज आमचो थाराव जावन दी देवाचो ताळो दर घडयान आनी सुंदरबांत आयकून घेवंक जिवंक वावुरया.